हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? हाय न्हू सगळी बरी? आम्ही हाय सगळी बरी. आणि आता उठलं न्हू सकाळी. सो मेफीन म्हाका काल दिसाले तू बोटीर केक कातली काय म्हळें. वय कातलो खंय केक आनी म्हाका व्हिडिओ धाडूना मरे. म्हळ्यार ते आज सकाळी उडे उठचे पयलीं म्हाका व्हिडिओ बी धाडला केक कातली ती बोटीचेर. फ्रेंड्सांनी ते गेले पार्टी केल्या ती. सो हेजे उपरांत हांव फर्स्ट स्टार्टिंगू ते गेले बर्थडे सेलिब्रेशनाचे क्लिपिंग घालतो तुमकां. ओके. आनी आयज संडे आनी आयज मागीर हांव हितू लेट उठोलां. चोय आतां 10:30 जातोली. बाबा आनी हांव आतां उठलें. मिसा बी कांय वचोना. काल हितू आंग दुखो लागोलें सारकें. कितें जाता तें कोणा जालें म्हाका. नको कशें आंग दुखोलें. तर सकाळी मामी बारा गेलो न्हू दोतोरागेर आनी मागीर आमी बबलगमा गेली न्हू. सो तेजे उपरांत घरा येयली. म्हाका काशीर कशें जालें तें आंग दुखोता आजून मागीर म्हाका दुखोता. अशें दिसोता की कोण मारलें कशें. पूण कोण म्हाका अशें मारूं ना. पूण अशें आंग इतू दुखोता सारकें धाडवलोलें कशें एक्सिडेंट कशें कितें जालो भाशेन आंग दुखोता. म्हणजे पडलेल्या भाशेन अशें जालें कशें. सो मम्मी आनी तिसलें आनी ती सगळीं भायर सरलो आहा. हांव बाबा आनी डॅडीच आहा. सो आयज हांव रुटीन तुमकां शेअर करतलें आयचें. ओके. सिंपल व्लॉग्स हांवें म्हागेले. सो शेअर करतलें आयचें. आयज केल्या मामीन चपाती करून दवरल्या. आतां हांव तांत करतां. बाबा आयज जाल्यार कितें जाय रे आपल्याक कांय नाक म्हणटा एज युजल. तो कांय खावपाक सोदिना. ताका हॉर्सान हांव चोयतलें लायतलें. आनी आयज तुमकडेन शेअर करतलें आयचें रुटीन. आनी प्रिपेरेशन व्लॉग कशें बीन हालें आमगे एक स्पेशल डे. बाबा बारा सेलिब्रेट करून जाता. म्हाका त्या मेफी कांय ना न्हू हाल्या. सो हाल्याचो डे प्रिपेरेशन सगळें एपार म्हयन्याचो स्टार्टिंगूच आमी एपार हाडटा मामी आनी ती. सो म्हाका हाडपाक गरज ना. चिकन बांदीन हाडून दवरलो आहा हाल्याक. सो चोवया कशें कितें तें. सो आयज रुटीन तुमकां शेअर करतलें. हूं वयता बी जाल्यार दाखयतलें. ओके. मागीर मेळटा. सो गाय जेचे रोप भितो हाडला. पावस येयलो. खंयच्यानू पावस येयलो. खंय कडकूच ना. मोबायलार चोयताले व्लॉग चोयताले आमगे गोवन युट्यूबराचे. चोवंकूच ना जाल्यार पावस येयलो. बेगीन मागीर रोप हाडलो भितर आनी हांव गोदेलीरूच दवरला. ओलेल न्हू मागीर थिंग घालतले वयर दोरये. आयज पावस दिसता. आनी ब्रेकफास्ट केला. डॅडीन घायला उजो शिताक. आमगे उकडे शीत न्हू आमी उकडे चुलीर रांदता. सो शिता उज घायला तेणें आनी हांवें ब्रेकफास्ट केला दोगांयनी. बाबान कांय खावंक ना आनी हांव चोय बसला आनी कार्टून चोयता आतां. आनी कांय काम ना. मागीर चोयता तुमकां. मागीर मेळटा. ओके. कितें युनीक कितें करता जाल्यार शूट करतलें. शीत रांदलां आतां दाखयता हांव कितें केलें तें. मामी आनी ती येवंकूच ना. तेंका लेट जातलो. सो तेका लागून बांगडे काडले आनी तेंका मसालो लावन दवरलेलो. उदी पिठो आनी मिरसांगा पिठो लायला दाखयता. पिठो आनी मिरसांगा पिठो लावन दवरलेलो हेचो. तेंका तोवता आतां. तांतीं उकडले. म्हणटली तांतयां तिनू उकडले काय म्हणोना. तांतयां उकडूना थोडी निवोंग घायलें बेगीन हांवें. आनी आतां नुस्तें तोवपा वयता. ओके. आनी तुमकां मागीर मेळटा. 2 घायला हिंगा आनी एक सोलून दिली तेका. तोवता नुस्तें बांगडे.
काय लावनाय अशें दवरता गायज आतां सांजचे तुमकां मेळटाचे 4 जाले आतां पावस न्हू सारको झड मोड सारके पावस येता पावस सारके झड मोड सारके ओके हें जालां वारें बी हो बाबा सगळें उदी जालचे झड मोड पावस सारको भायर सरपाक चान्सूच ना कमाल ऊपर तो चाव करता मम्मी चा पिता बिस्किट आहलो बिस्किट हातली लायट बी हा लायट पेटो नाय हात पेटयताले टीवी लायता ओपनिंग ओके मागीर लायट करता मूग करताय च्यायेक गोड घालतले रोस घालून मूग करताय च्यायेक गोड घालून आतां मूग करताय च्यायेक आनी हांवें ऑलरेडी चाव आनी बिस्कीट खायले आमी बाबाक दिताले बाबा खायना हांवें खायली आनी आतां मूग करता ती आनी थोडे मूग काडून दवरले उरल्या ती भाजी करतली चपातीक बरें जाता न्हू सो हे भाजयेक काडून दवरले हाय गायज कशी आहा सगळीं तुमी आसा म्हाका सगळीं बरी आहा म्हणून आनी तुमच्या मागण्यांनी हांवूय बरें आहा आतां हें मातशें सुजलां तें मातशें देंवंक ना बेश्टे भितरले नापसेस येयलो म्हाका खबर ना कितें म्हणून तें आनी धाडी बा कांय सवना बेश्टोच काल वचोन येयलो हांव दोतोरागेर आयज म्हणलें पावस पडला बरो मुगांचें इल्लें करया म्हणलें माडांचें गोड घालिल्लो रोस काडला तें करता च्यायेक बसोंकूय जायना आनी ती म्हणटा बस आपणूय करता म्हाका कडेन बसोंक जायना सगळ्यांक तुमकां मेवता सगळ्यांच्या बेसांनी हांव बरें जालें म्हणून मागता आनी तुमचीं घरां सगळें बेसांनी बरो आनी तुमी सगळीं सावधीन भलायकेन बरीं आसूं भुरगीं बाळ सगळीं गॉड ब्लेस यू ती कोयता गोडश्यां चिकू आहा ते सायडीच्यान आनी बेश्टे आहलोले पावस न्हू आयज चड पावस तेजो भूत कशें आहा ओके मागीर मेळटा तुमकां दीस जालो आयज दीसभर पावस न्हू इवनींग प्लॅन केलोलो मातशें भायर सरतलें म्हणून कित्याक थोड्योश्यो वस्तू हाडूंक जाय आहल्यो म्हाका हाल्यांच्यो प्रिपेरेशन व्लॉग कसो करतो म्हणून पूण खूंय भायर सरोना हांव कित्याक हितू पावस सारको झड मोड न्हू भायल्यान सरपाक चान्सूच नाहलोलो मागीर हांव वचोना घरा आयलो सांजचें केलें मम्मीन च्याये मुगाचें गोडशें आनी एकदम बरो जालोलें आयज कित्याक पान घायलो न्हू तेका हेचें उड्डीचें पान घायलो न्हू बरो येयलो टेस्ट बरें लागोलें म्हाका तें हांव तितू हांव वचना मुगा गोडशें भाजी चड खाता हांव गोडशें तितू वचना पूण आयज बरें लागोलें सो तुमी बी ट्राय करा पान घालून ओके आनी आतां इवनींग डॅडीन केलोल्यो पुरी केलेल्यो भाजी केल्यो न्हू मुगांच्यो सो पुरी केलेल्यो सो पुरी केल्यो म्हणल्यार इवनींग म्हणल्यार रातीकोण जेवपाक आनी चिंता न्ही जेवना पुरीच खायली आनी चोया कशें कितें तें आनी जालें आयचो दीस काबार आयचो बी सिंपल व्लॉग आहलोलो इफ तुमकां बरो दिसता जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी कमेंट करून सांगाय कशें दिसलें तें ओके मेची नेक्स्ट व्लॉगान तुमी म्हणटली आनी सांगलो सिंपल व्लॉग्स आपूण घालपाना येना पूण म्हाजी यूट्यूब फॅमिली मेंबर एटलिस्ट 500-600 यूट्यूब फॅमिली मेंबर एवरीडे व्लॉग घालता ती चोयताय एकले बी चोय जाल्यार म्हाका दिसता ती रावताय म्हाज्या आठां व्लॉगां कांय घालूं ना जाल्यार तेंकां कितें कशें दिसतलें सो तेका लागून हांव म्हणजे सिंपल भायर ब्लॉग्स जाल्यार भायर तुमकां हांव घालतलें ओके आनी बाबा आहा थिंगा डॅडी कोण खेळटा आनी तेका आतां न्हिदावपाचो 9 जाता थिंगा आहा तेका लागून हांवें तेच ती म्हणल्यार शेवोन दी म्हणल्यार मागीर न्हिदायतो म्हणल्यार 10 म्हणल्यार तेका हांव न्हिदायता स्कॉला वचों जावं न्हू 9:30 घालता तेका हांव बिछाण्याचेर म्हणल्यार न्हिदोयताय आमी आनी मागीर कांतरां म्हणटा म्हणल्यार 9:45 ती 10 जाता आमी न्हिदताय दोगांय ओके मागीर हाल्याच्या ब्लॉगान चोयता हाल्याचो डे कसो स्पेंड करतलें कितें तें सगळें तुमचे कडेन शेअर करतलें आनी बरो दीस जालो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय कमेंट कराय आनी सांगाय बाय गायज